सोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. आम्ही एकठांय जाल्या सोबे माझार वर्णूंक वाडल्यान जेजू आमच्या राया, सोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. Kalsandan durdurtelyan boksore diucak duka mapanarla Kyrie eleison, Kyrie eleison, tu patyang kapo apong kailai Christe eleison, Christe eleison. आमचे खातीर विनंती करच्याक तुने बापाच्या उजव्याक बसलाय. Kyrie eleison, Kyrie eleison. सरपदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सोर्गी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. महिमा देवाकून सोर्गी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोरपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दीन वाजतां. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काटाय. आमची काकूत कोर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे
पवितात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू Christa clothes to povit, clothes to iswor, clothes to pormeswor, clothes to pormeswor. Amen. प्रार्थूया. सोडपोतवेदार आणि शासनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सगळ्या संवसारात सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खोशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळी रचना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो म्हूण आमी प्रार्थितां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो गुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगां आदल्या शीं आयलो आनी ताका ताचें शीं वेलो. ताका अधिकार, महिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी शासनाची पदवी ती केन्नाच सोमची ना आनी ताचे राजवडकेचे केन्नाच निसंतन जावचें ना. देवाचें उतर हें. वैभवान नेसलोलो सर्वेस पोरास वोट चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस पोरास वोट चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस पोरास वोट चलयता. पदवेची आंगवस्त्रां सर्वेस पोर नेसला. आपल्या पेंटाक ताणें बोळाचो पोटो बांदला. वैभवान नेसलोलो सर्वेस पोरास वोट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. ओरुमागतान तुजें सिंहासन गोटुबे आसा. सासनागतान तूं आसाय सर्वेस पोरां. वैभवान नेसलोलो सर्वेस पोरास वोट चलयता. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेलें वाचप. जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मल्लो संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतलीं धुवन काडल्यान आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक
याज्ञिकी राजकूल आमकां केल्यान ताका महिमा आनी पदवी सदां सर्वदा आमेन. हो पळयात खुपां बरोबर येता. सगळीं ताका तोपलात तीं देखून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो खोसा ताचें दूख करतल्यो. हें खरें आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तसोच पदवेदार सद्वेस्पर देव म्हणटा हांव ओरोम आनी शेवट. देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्परा नावान येता तो सुदेव येता तो सुदैव आमच्या बापा दाविडाचे रास येता ते सुदैव सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सुमा बापत म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. पिलातान जेजूक म्हळें तूं जुदेवांचो राजा. जेजून प्रतिपाल केलो हें तूं तुजे जोस्तोंगी म्हणटाय. वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हळें हांव जुदेव तोर तुज्याच लोकांक आनी मुखेली याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलाय तर तुवें जेजून प्रतिपाल केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडोना सांग. म्हजे शिपाय सुस्तोले आसले पूण म्हजें राज हांगा सोदलें न्हय. पिलातान ताका म्हळें म्हणटोच राजा तूं. जेजून जाबाब दिलो हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्या पासत हांव जल्मला, ह्या पासत संवसारांत आयला. स्वताक गोवाय दिवंक जी कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मगाळ भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्तायाच्या दोवाजीक परबे दिसा आयची वाचपां आमकां सांगतात कित्याक आमी जेजुरायाक वाखाणूंक जाय म्हूण. आयचें पयलें वाचप सांगता आमकां सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्रांचे, भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी.
ती केन्नाच सोमची ना. सोरपोतवेदार जेसू राया, आमी ताका खरेंच वाखाणूंक फावो. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता, तो म्हणजे जेसू आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां पातकांतलीं धुवून काडल्यान. ह्या मोगाळ जेसू रायाक आमी खरेंच बोगोर बोगोर वाखाणूंक जाय. आनी शेवटाक शुभ वर्तमानान जेसू पिलाताक म्हणटा, ह्या पासत हांव जल्मलां, ह्या पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. जी कोण स्वत मानून घेता ती म्हजो ताळो आयकता. जेसू आमकां सांगता, जेसू राय आमकां सांगता, आमी स्वतान चलूंक जाय. स्वतान चलूंक जेसूक पासावणी दिवया आनी जेसू आमच्या काळजाचो आनी जिविताचो राजा करीत रावुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सरकोत बेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबी सांबाळलो, आंकवार मरी एकठांय जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें खूब सोंसले, ताका खुर्सात सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिमोन जालो. स्वर्गाक चडलो, सोरपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव कुटुंबीक देव. ह्या विस्वासान आमच्यो गरजो देवाक उक्त्यो करुया. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या गवंडीक मुणयारपणान दर एका कुटुंबा सोबें हुस्को दाखोवंक आमी सोम्या जेजूचें रायपण गूण फांकारूंक बापा लागीं मागुया. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी गरजेची मोगान सेवा करूंक आनी दुर्बळा सोवे हुस्को दाखोवंक बापा लागीं मागुया. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपणाक लागू जातली जबाबदारी वळखून कुटुंबाचें पवित्रपण सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. वाडोल मोडाक दुकान कोश्टान आनी आळकोडीन सांपडल्या कुटुंबांनी देवाचेर तीर बाबात दवरून पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. जेसुराया नांवान आमचे मागणे आयक बापा. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. सर्गींच्या कुटुंबाक देवा, आमचे कुटुंबीक हुस्क्यान दुसऱ्यो गरजो तुज्या हातान आमी घाल्यात. आमच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें आमी मागता त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उंडो बेटोयता पृथ्वीला मुनशाबावरान केला तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासनान देवाक सोय सोय सासनान देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक्षरो बेटोयता दाखवालिंदिला मुनशाबावरान केला तोसा तोलो आत्मिक पिबोन सासनान देवाक सोय सोय सासनान देवाक सोय सोय म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत बेजारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा पातकाचे बोगसणे सोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेन धाडून तुज्याच पुताक ह्या संवसारान आमची बोली सांगच्याक तुवें धाडलोय ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हणून आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोत बेदारा आनी शासनाच्या देवा सत्काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक जेजू क्रिस्ता आनंदाच्या तेळान मागून केलोय शासनाकी आदनीक आमचो आनी एकलोच रायसोड रचनेचो शांतीन तो निर्मोळ करी खुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपादली सगळे रचनेक आपल्या अधिकाराक खाल हाडून एक शासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओपून दिलें राज स्वताचें आनी जिविताचें राज नितीचें मोगाचें आनी सवस्कायेचें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोड दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उणो वेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात तुमचे पासोत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही मोच्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत पाकाचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत ते वारोतोले हे मोच्या उगडासा कोराक बाबाकाचो गोड पोरगो तुया तुझ्या कुर्सा पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया संवसाराच्या सोडवण नारा आमची सोडवण कोर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ई सोदवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची गूण आनी रोगोत सेपतेले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तार लोलयत तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांचे सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरबोंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन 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 आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोले प्रातोन दीर्घे गावो
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां यो तुझी खोशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरासा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पापां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय दी सर्गीच्या सुखाक सोडवणाराच्या येण्यान बोरवाशान ओत्रेकतां तोरदार काकुतीन सोरपाकांतली आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासना च्या सासनां तुजी सासना च्या सासनां तुजी सासनाच्या सासनां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांक मडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र चवेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता ती आमचे सोडटी आनी कास्ताडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोदशिल्लो पयसां केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये
सर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडले फेस्ताचे राजकुमाराच्या लग्नाचे राजकुमाराच्या लग्नाचे सर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडले फेस्ताचे राजकुमाराच्या लग्नाचे राजकुमाराच्या लग्नाचे अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणाक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणाक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी सपत्वेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेलीं बरी सावन आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा सोमी जेजू क्रिस्त सोंपता सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता ताच्या दोबारचीक पळबे दिसा अमर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर क्रिस्तां आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्पोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बापाच्या एकल्याच पुता सर्गीच्या बोलीश राजा स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय संवसारान माटो घालाय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता मोगाल भाव भयणीनो आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची सोंपता सर्वांच्या राजाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयता देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर पेसांव ओतूं आमेन.